नमस्कार, सुप्रभात, गुड मॉर्निंग गोवन. दिप्ती नागवेकराचो येवकार. खबरो विस्तारान. हवामान खात्यान गोंयान फुडले 5 दीस मोठ्या उटंगाराचो अलर्ट जारी केला. 15 दीस फाटी 70% पावस कमी आशिल्लो. उटंगारान तूट भरून 30-32% पावल्या. फाटले 2-3 दीस गोंयान पावसान नेट धरलो. पणजे महालक्ष्मी देवळा कडेन आमो कोसळ्ळो. 1-2 गाडयो डॅमेज. गोंयभर पावस वाऱ्यान झाडां खांबे पडपाचे चालूच. शारांनी रस्त्यार बुट्टी. Mango Tree Road near Mahalakshmi Temple at Konkani Temple. किती इंजरीज आणि किती काय सांगला? इंजरी काय ना किती गाडी डॅमेज डॅमेज काय ना डॅमेजेस काय रिपोर्टेड? नमस्कार. सध्या हो जो पाऊस लागला, कंटिन्यू पाऊस लागल्या कारणान पेडणे वाठारान खूबशे जे डॅमेज झालेले असतात, घराचेर झाडां पडलेले असतात. पेडीच्या वाडा कोरगांव हांगा एका घराचेर झाड पडले आणि तांचे भरपूर लुकसाण झालेले आसा आणि स्थानिक आमदार जे आसात प्रवीण आर्लेकर हांच्यांनी विजीट केलेले आसा आणि तांकां कितें लुकसाण आसा तांकां हेल्प करता म्हणून सांगलेले आसा. त्याच बरोबर जे अंडर केबलिंग काम करीत आसतना जे हॉट मिक्स करपाक जाय आशिल्ले ते हॉट मिक्स करूंक ना, त्या खातीर जे आतां रस्ते जे आसात व्हांवन वचत आसात आणि खुबशे लोकांच्या घरात झाडां आणि रस्त्यार झाडां पडून खूबशे लुकसाण जाल्लेलें आसा. पण पेडणे जे अग्निशमन दल आसात, फायर ब्रिगेड आणि मागीर ट्रॅफिक सेल हांचे वांगडी सगळे मिळून हे जे झाडां पडत आसा तेची झाडां सायडी काडप काम जे आसा सुरू आसा. आणि त्याच बरोबर पेडणे वाठारान जे अंडर केबलिंगाचें काम करीत आसतना हॉट मिक्स करपाक जाय आशिल्लें ते हॉट मिक्स करूंक ना, त्या खातीर आतां रस्ते जे आसात व्हांवून वयताना आमकां दिसपाक येता. रोडंडा खातीर पेडणेच्यान मकबूल माळजी मनी. पुरातत्व महत्व आशिल्ल्या सातान चर्ची कडेन वचपी इस्कादीचे कडेच्या नव्या रस्त्याची राखणे म्हणत उटंगाराच्या नेटा सरशी कोसळ्ळी. वेळ बरो म्हूण राखणे म्हणत कोसळ्ळी तेन्ना रस्त्यार येरादारी नाशिल्ली. आतां त्या रस्त्याचेय धड ना. 40 लाख उदकान फेस्त लागीं पावला. लोकांक आडखळ. कुडकाचो उपसरपंच म्हणटा इंजिनियर फेल, मुख्यमंत्र्यान चवकशी करची. सांत आंद्रेच्या हेरिटेज चर्ची लागसर राखणे वणट कोसळ्ळी. रस्त्याचे धड ना. लोक म्हणटा इंजिनियराक ब्लॅकलिस्ट करचो, मुख्यमंत्र्यान चवकशी करची. वो 40 लाखांचो म्हणटा ते हे प्रोजेक्ट व्हडलो तो आतां हो 40 लाख तेंच्यांनी खंय घातले, कितें घातले आमकां जाल्यार कळना. म्हाका तरी दिसना हे 40 लाखांचें काम जालां कशें. आतां ते आमचे मिनिस्टरान आमच्या गोंयच्या CM प्रमोद सावंतान ती चवकशी करची. ते इंजिनियर कोण आहा तेका इसरोचें, कित्याक हो इंजिनियर हांगासर सामको फ्लॉप जाल्लो आहा. हे इंजिनियराक आतां फुडलें सुद्दां काम करूंक ते इंजिनियराक दिवपाचें न्हू, तो इंजिनियर दुसरो दिवपाचो आतां आमकां. आनी ते इंजिनियराक खंय ब्लॅक लिस्टान उडोवपाचो समको. कित्याक ते इंजिनियरान ते सकयलें सगलें तेणी पळोवंक जाय आसलें, कशें घट आहा मोव आहा कितें तें तेणी सोमकें दिवन तें वयलें घातलां. ते म्हणटा आमचें न्हू म्हणटा, वयलें बरें घट आसलें, सकयलें सारकें ना म्हणून वयलें पडलां म्हणटा. तुम्ही विनाकारण ते फिलिंग केला, ते भिंतीक सपोर्ट दिनासता फिलिंग केला, ते भिंतीक सपोर्ट दिवंक जाय ना तुम्ही. तो सपोर्ट कित्याक दिवंक ना? आता पळय हे सायडीक हे कॅमेरा घाला पळय, हे पळय तेजी भिंत आहा आणि हे पयलींच्या कॉन्ट्रॅक्टराचेर घालता. तेंच्यांनी फिलिंग केला म्हणून तो वेट दिला म्हणून ती पयलींची भिंत कोसळ्ळी. आणि हांगासर पळय दिसता पळय सारकी पळय कित्याक गेला पयलींची भिंत आणि पळय आतां पळय पडटा पळय खंयचे वयले पडटा, सकयले कित्याक पडना? पयलींची आतां 10 वर्सां जालीं आहा. पयलींची 10 वर्सां कशी चलताली? तुमकां हायट कोणी ती सांगली? हायट कित्याक दिली तुम्ही? कित्याक लावून कितें बरें जालें हायट दिवं? आतां मोडून तुम्ही उडयले हायट दिवन कित्याक बरें जावंक जाय आसलें? 40 लाख आतां गेले आमचे सगळे. PWDच्या कामाच्या दर्जाचेर दुबाव. क्लियर आसा PWDचे फेलियर म्हटल्यार पयलीं म्हटल्यार तांणी कितें तरी टॅक्निकली पॉसिबल कितें आसा प्लॅन करपा जाय, स्टडी करपा जाय. पयलींच्या रस्त्याची स्ट्रेंथ कितें आसा, ताजेर आमी आनीक जर भराव घातलो जाल्यार कितें जावपाक शकता आनी कितली हायट दिवपाक जाय. आतां हो रस्तो एक्चुली खूब वर्सां तो उरलेलो कित्याक टॅक्निकली इट इज अ चॅलेंजींग रोड. पूण हेज्याकूय उंच रस्ते केल्ले आसा आख्या भारतांत, आमचे कितलेशेच एग्जाम्पल आसा. पूण ताका खंय टर्न दिवपा जाय, खंय एडिशनल जागो जाय, वा हांवें अशें आयकलां की आमची चर्च कमिटी इज ऑल्सो रेडी. आनीक जाय जाल्यार आनीक थोडो सुद्दां जागो दिवपाक वी कॅन रिक्वेस्ट. अँड हांगसरल्या लोकांच्याच बऱ्याक म्हणटा ते एखादे आयकतले रिइन्फोर्समेंट जाय ताका. पूण तुमी जर पळयलें जाल्यार आतां ही येदी व्हडली रिटेनिंग वॉल आशिल्ली 20 मिटर थोडी हायट एक कडेन, ताका रिइन्फोर्समेंट कांयच नाशिल्लो.
आणि दुसरें म्हणल्यार हांगा हेवी व्हेकल्सूय अलाव करूं जायना वयल्यान, ज्यो मोठ्यो जर गाडयो येता त्योय अलाव करूं जायना, कित्याक मातसो डेंजरस टर्न आसा. रस्तो बरो जायत जाल्यार मागीर हें आसा. पूण PWD ओवरऑल हॅज एक्चुअली म्हाका दिसता दे हॅव लॅग्ड इन. तांणी क्वॉलिटी कंट्रोलूय कामाचेर दवरुना. आतां जर तुमी पळयत हें काम हें फुटलां तें फुटलां, आतां त्या सायडीचें जें एक्चुअली फुटपाक जाय आसलें तेका सुद्दां वेर गेल्ले आसात. प्रुडंटा खातीर शिरीष कुंकळेकार. मुख्यमंत्री प्रमोद सावंतान पर्रीकाराचो रिकॉर्ड मोडलो. गोंयच्या राजकारणात नवो विक्रम. सलग चड कार्यकाळ मुख्यमंत्री उरिल्ल्या गोंयच्या बीजेपीच्या मुख्यमंत्र्यांमदीं आदलो मुख्यमंत्री पर्रीकाराक फाटीं घालो. पर्रीकार गोंयचो मुख्यमंत्री म्हूण 8 वर्सां मायज उरलो. मात सेगीत 4 वर्सां 101 दीस मुख्यमंत्री उरलो. प्रमोद सावंतान 2019 ते आतां मेरेन मेळून पर्रीकाराचो तो रिकॉर्ड मोडलो. पळयात रिपोर्ट. आज मेरेन गोंयांत बीजेपीक सरकार चलोवंक 14 वर्सां आनी 325 दीस मेळ्ळे. ह्या 14 वर्सांत बीजेपीतले 3 फुडारी मुख्यमंत्री जाले. मनोहर पर्रीकार 4 टर्म, 8 वर्सां 101 दीस मुख्यमंत्री. 2 टर्म वेगवेगळे, एक सारखे 2 वर्सां आनी 244 दीस. लक्ष्मीकांत पार्सेकाराचो 1 टर्म, 2 वर्सां 123 दिसांचो. प्रमोद सावंत 2 टर्म, 4 वर्सां 102 दिसां वयर. पर्रीकाराचो 2000 ते 2005 कार्यकाळ 4 वर्सां 101 दिसांचो. प्रमोद सावंताचे 2019 ते 29 जून 4 वर्सां 102 दीस. बीजेपीचो सगळ्यांत चड काळ मुख्यमंत्री उरपाचो रेकॉर्ड. गोंय स्वतंत्र जायत सावन आज मेरेन गोंयांत 13 मुख्यमंत्री पळयले. 2 युनियन टेरिटरी आनी 11 घटक राज्य म्हणून. तातूंत प्रतापसिंग राणे 2 वेळार आनी सगळ्यांत चड काळ मुख्यमंत्री उरलो. दयानंद बांदोडकार 2 टर्म, 9 वर्सां 101 दीस मुख्यमंत्री. शशिकला काकोडकार 2 टर्म, 5 वर्सां 258 दीस. प्रतापसिंग राणे 7 टर्म, 15 वर्सां 321 दीस. चर्चिल आलेमाव 1 टर्म 18 दिसांचो. लुईस बार्बोज 1 टर्म 244 दिसांचो. रवी नाईक 2 टर्म, 2 वर्सां 119 दीस. तातूंतलो 1 टर्म 6 दिसांचो. डॉक्टर विल्फ्रेड डिसोजा 3 टर्म 323 दीस. लुईझिन फालेर 2 टर्म 245 दीस. फ्रांसीस सार्दीन 1 टर्म 334 दीस. मनोहर पर्रीकार 4 टर्म, 8 वर्सां 348 दीस. दिगंबर कामत 1 टर्म, 4 वर्सां 274 दीस. लक्ष्मीकांत पार्सेकार 1 टर्म, 2 वर्सां 123 दीस. डॉक्टर प्रमोद सावंत 2 टर्म, 4 वर्सां 102 दीस सध्या मुख्यमंत्री आसा. राष्ट्रपती राजवट 5 टर्म, 1 वर्स 274 दिसांची. आतां मेरेन सगळ्यांत चड काळ मुख्यमंत्री प्रतापसिंग राणे आनी ताच्या फाटल्यान भाऊसाहेब बांदोडकराची 9 वर्सां आनी पर्रीकाराची 8 वर्सां. ह्या मालगाड्यांचो रेकॉर्ड मोडपाचे तयारेत आतां डॉक्टर प्रमोद सावंत. हो टर्म पुराय जालो काय सरळ 4थ्या पोझिशनार. प्रुडंटा खातीर लौकीक शिलकार. गोंयांत टमाट 80-100 रुपया किल. मिरसांग 100 रुपया किल. वालपापडी 180 रुपया किल. बाजारांत सध्या भाजयेचो दर 30-40 रुपया किलो वाडला. तातूंत भाजयेची शॉर्टेज. कारणां खूब. पयलीं गिमान गरमी हिसपा भायर वाडिल्ल्यान भाज्यांची रोपां सुकली. जाणी जीव धरिल्लो ती खंय वादळ वाऱ्याच्या पावसान फाटल्या सप्तकांत काबार जाली. टोमॅटो 80 वयर आसा. 80 पसून फक्त आता कितें वाडला फक्त जिरे आणि बडीशेप. गोंयांतच न्ही देशभर हीच परिस्थिती. टोमाट 30-40 रुपया किलो आशिल्ले ते 80-100 वयर पावले. हिमाचल, राजस्थान, महाराष्ट्र, कर्नाटकाच्यान सप्लाय कमी. काय कडलो स्टॉक पावसात पेड्ड्यार जाला. आदी कालोर बादलो, आता पावस वाऱ्यान रोपा काबार. 10 दिसा पयलीं सेम आसा 100 ते 80. आयज कसली आयज तितले आसा इतले 80 रुपीज. 80 रुपीज. 80 रुपीज सगळं वाडला. मिरची वाडला. मिरची कशी आल्या? मिरची तुका पाव किलो 30 आसा. हय. 100 रुपये किलो. पयली कितली आहली पयली? पहिले 60 रुपये आशिल्ले. ओके. 60-70. आनी बीन्स वाडले म्हणटा मरे. बीन्स वाडला. कितले? 180 किलो आसा. 160-180. पयली कितले आहले? पहिले कमी आशिल्ले. आता मध्यम म्हणून सांगलें आता माल शॉर्टेज आहा. मार्केटात माल ना, शॉर्टेज आसा. आता ते तुका ते पोटले आयला ते ऑप्शन करता ते डिमांड जाता. नाल्यार तुका ना. पणजे मार्केटात वच जाल्यार टोमाटाच न्ही मिरसांग, वालपापडे बरोबर बाकीच्या भाज्यांकूय उजो. थंयच आमकां खडा मसाल्याचें सामानूय म्हारग जाला म्हूण कळ्ळें. चड करून बडीशेप आनी जिरे किला फाटल्यान 100 रुपया वाड.
फक्त जिरे आणि बडीशेप. फाटल्या टायमार जिरे आमचो वेपारी येवन सांगून गेलो 560, हे 8 दिसांनी हे फक्त आता 750 जाला. आणि बडीशेप सांगून गेलो 400, ती आता फुडल्या हेका 500 जावपाची आहा. आणि हे फुडें आनी हे ना इतके आहा. आणि हे सगळे फुडें आनी वाडपाचे वाडूंक शकता, हे गॅरंटी ना अशें आहा. आम्हाला लोक खूब त्रास आहा. हांगा आमचे कडेन येवन मागता, आमी समजोवन लोकांक दिता, कित्याक आमकां बरें दिसना हे करपाक लोकांक. ब्युरो रिपोर्ट प्रुडंट. पाडी केप्यां रावपी मूळ कारवारची तिगांची फामील दुबावीत परिस्थितीन सोंपल्या. आवय पुताची बॉडी कारवारान न्हंयत, घोवाची पाडी घरान. श्याम पाटलाची बॉडी पाडी केपें ताच्या घरान गळफास लायिल्ल्या अवस्थेन सापडली. पूत 10 वर्साचो दक्ष पाटील आनी आवय ज्योतीची कूड कारवार काळी न्हंयचे देगेक मेळ्ळी. कुंकळे पुलिसांनी प्रकरण अनिसर्गीक मरण म्हूण नोंद केला. फामील रिणान आशिल्ली म्हूण कळटा. बॉडी वेगवेगळे कडेन सापडिल्ल्यान पुलीस वेगवेगळे नजरेन चौकशी करतात. काल आषाढी एकादस. वारकरी पंढरपुराक विठ्ठल रखुमाईच्या दर्शनाक मोठ्या संख्येन पावले. महाराष्ट्राचो मुख्यमंत्री एकनाथ शिंदेक पंढरपुरा आषाढी एकादशीक पुजेचो मान. गोंयांतूय विठ्ठलाच्या दर्शनाक गर्दी. विठ्ठल रखुमाईचो गजर जय हरी विठ्ठल. दिगंबरा दिगंबरा श्रीपाद वल्लभ दिगंबरा. आषाढी एकादशी जो सगळ्या गोंयकारांक, सगळ्या समेस्त गोंयच्या म्हणजे भाव भयणीक खूब खूब शुभेच्छा. प्रति पंढरपूर समजले वचलेले आमचे विठ्ठलाचे देवूळ सांखळेंतले हे तशें गोंयांत प्रति पंढरपूर म्हणून प्रसिद्ध आसा. गोंयांतले तमाम नागरीक जे पंढरपुरा वचूंक शकना ते वारी घेवनूय बी आमच्या सांखळेंतल्या विठ्ठलाच्या देवळात दर वर्सा सातत्यान मोठ्या प्रमाणात येता. आणि ज्या पद्दतीचो उत्साह आज सकाळच्यान विठ्ठलाच्या देवळात भुरगे आसतले, जाणटे आसतले, विशेष करून ह्या परिसरातली सगळी स्कुलां तेंच्यांनी विठ्ठल जयघोष ज्या पद्दतीक एक उत्साहाचें वातावरण आषाढी एकादशीच्या निमित्तान केला. हांव परत एकदा या आषाढी एकादशीच्या निमित्तान सगळ्या जाणांक खूब खूब शुभेच्छा. आषाढी एकादशी निमित्त आज 29 तारखेक सकाळी 5 वरांचेर तातूंत अभिषेक स्टार्ट जालो. तो आतां 2 वरां पर्यंत चलतलो आनी आतां 12 वरांचेर तेचें नामस्मरण चालू जातलें. ते 24 तास फाल्यां 12 वरांचेर ताची समाप्ती जातली तीर्थ प्रसादाक. आषाढी एकादशी हे निमित्त वार्षिक करता तशेंच सकाळी आमी देवाक अभिषेक सकाळी देवाक अभिषेक घातिल्लो आसा. तांकां पंढरपूर वचपाक मेळना अशे सगळे बरेचशे लोक ह्या देवळा भितर हांगा येवन दर्शन घेतात. आनी म्हाकाय सुद्दां आज पांडुरंगाचें दर्शन घेवपाचो योग आयलो. आज संपूर्ण दिसाक दर्शन घेवन पांडुरंगाच्या चरणी लीन जातात आणि आजच्या सगळ्या भक्तांक या आषाढी एकादशीच्यो मनपूर्वक शुभेच्छा दितात. पुराय संवसारा बरोबर गोंयांतूय ईदाची परब. काल ईद उल अदा म्हणल्यार बकरी ईद. मुस्लिम समाजान ह्या वर्सा मोठ्या दबाज्यान मनयले ईद. आज आलमी इस्लाम के मुसलमानों के लिए
बल्कि सारी इंसानियत के लिए आज खुशी का दिन है। This Eid sends you a message of peace, harmony, and brotherhood. So let's try to remain united. Let's try to remain, peaceful, and try to be tolerant of one another's religion, and try and understand the purpose behind our creation. May you have a wonderful Eid, and may you live long to continue to see, witness, celebrate Eid like this. आमचे मस्जिदान आणि आमचे वास्कोकार सगळे मेळून ईदाची हे केली नमाज वाचली सकाळी आणि आमी सगळे गोंयकारांक जावन आमचे हिंदू मुसलमान क्रिस्तांव सगळ्यांचे गोंयकार तांकां सगळ्यांक आमी ईदाची उणीत परबी दिवपाक सोदतात. आमी दिवाळेक जावं क्रिसमसाक तेंगेर वयतात ते भाशेन अशें आमी मेळून आसूंक जाय. ऑल ओव्हर इंडिया आयज आमी ईद उल फित्र मनयतात. ईद उल फित्र जे आसा ते आमचे हजाचे म्हयन्यान करतात. ईदाची आयज नमाज आसतली. नमाजा उपरांत आमचे सगळे भाव एकामेकाक विश करतले. सगळे आमचे हिंदू भाव क्रिस्तांव भाव आमी एक जावन आयज ईद सेलिब्रेट करतले. तमामी हजरात को मेरी जानिब से और साफ़ा मस्जिद कमेटी की जानिब से तहे दिल से ईद उल ज़ुहा की मुबारकबाद पेश करता हूँ। आज का ये मुक़द्दस दिन ईद उल ज़ुहा का दिन है। आज के दिन मुसलमान अल्लाह तबारक व तआला की बारगाह में कुर्बानी पेश करता है। हमने आज यहाँ साफ़ा मस्जिद में ईद उल ज़ुहा की नमाज़ अदा की। अल्हम्दुलिल्लाह बेशुमार अफराद हाजिर आए और अच्छी तरीके से ईद उल ज़ुहा की नमाज मुकम्मल हुई। धारबांदोड्या पेटक्या सुरांगी फार्मा फाटल्यान आशिल्ल्या जखमी बिबट्याक धरपाचें मिशन फेल गेलें. बिबटो सोंपलो. सापळ्यान अडकल्लो हो बिबटो जखमी आशिल्ल्यान आक्रमक जायत म्हूण राना अधिकारी ताका धरूंक फाटीं फुडें जाताले. कुळेची आरएफओची टीम सुवातेर पावली. बोंडलाचे रेस्क्यू टिमीकूय आपोवन हाडली. सांजे उसरा मेरेन बिबट्याचें रेस्क्यू ऑपरेशन चल्लें. मात तो मेरेन जखमी बिबट्यान प्राण सोडलो. आमी हांगा पेटके आसा आतां. एक इन्फॉर्मेशन येयल्ली आमच्या आरएफओ कुळे आरएफओ की हांगा वाघ इंजर्ड आसा म्हणून. सो इन्फॉर्मेशन अरावंड पावणेचारांक कितें येयल्लें तेंच्यांनी मुवमेंट केलें आनी तशें आमी आतां ट्रांक्युलायज करपाक येयल्ले बोंडलाच्यान. आनी तितून कळ्ळें की तो एक फिमेल फूल ग्रोन एडल्ट फाशाक सापडलेली. ती आतांच सकम जाली. इंजुरी डार्ट करच्या पयलीं ती मेली. सो हे फाशे कंपाउंडाक लायिल्ले आसलेले कोणें. सो आतां आमी फूल एरिया हे करता, सॅनिटायज करता. स्टाफ आमचे भोंवून चॅक करतले आनी कितें फाशे आसा जाल्यार पळोवपा खातीर आनी रिक्सर पंचनामो आनी इन्वेस्टिगेशन करतले. टायमा पयलींच आपलो जीव सोडलेलो आसा आनी तो जो आहा तो एक स्नॅपर म्हणटा एक फास घालता जनावरां धरपाक, ताका तो सापडलेलो आसा. तेजेर टोटल हेणे जे फास लायले हेजेर फूल चवकशी करून कोण हे फास लायता हेजेर कडक कारवाई करतले अशें ताणें आतां सांगलेलें आसा. धारबांदोडेच्यान स्टुडंटा खातीर विवेक प्रभू. बांदोड्या स्वच्छ भारत मोहीम उगड्यार रानान रस्त्या कडेक. पंचायतीन बांदिल्लो भौशीक टॉयलेट बंद. मेंटेनन्स ना. अटेंडंटाची पगार ना म्हूण कूस. लोक वर्सभर जाले नित्यकर्म करूंक रस्त्या कुशीक. गांवांत हळशीक आनी घाण. बायलां म्हणटा उक्त्यार वचचें पडटा. वेल्यान गाळी. उपकार करात टॉयलेट एकदाची कशी तरी जाग्यार घालात. स्वच्छ भारत आनी 100% ODF एक्सपोजे. आत्मनिर्भर भारत स्वयंपूर्ण गोंय 2.0 पावले. मात गांवच्या इश्यूंची तड लावंक वालिना अशी परिस्थिती. 7 वर्सां सावन हो पब्लीक टॉयलेट बांदोड्या बरो चलतालो. फाटले वरसभर जाले अटेंडंट पगार ना म्हूण कुलूप मारून गायब. मेंटेनन्सूय ना. गांवच्या लोकांचो दीस उगड्यार सुरू. माल बी तुटल्या कोण घालना.
उदक येता तो सगळे भोंवता ते नळला न्ही तेका नळूच मोडला न्ही. कितले फॅमिली रावता रे हांगा? फॅमिली हांगा खूब आहात. टॉयलेट अभी 7 साल हुआ चालू हो किए, अभी 1 साल हुआ तकलीफ हो रहा बहुत, 1 महीने से बंद है, नल का तो कोई देखता नहीं, सब गंदगी फैला इसके लिए बंद किया, सब औरत लोग जंगल में जा रहे हैं, कोई देखा तो गाली मारता है, ऐसे ही बैठने के लिए तकलीफ हो रही है. अभी 1 साल हुआ, मेंटेनेंस ही नहीं इधर. पहले होता था मेंटेनेंस? हाँ पहले किया, जब राजेश था तब किया, अभी वो नहीं ना, तो सब गंदा हुआ, सब बंद, अभी 1 महीने से बंद है वो. गांवच्या लोकांक दोळ्या मुखार घाण, दुयेंसां पातळपाचोय भय. PWDन उपाय करचो म्हूण आदलो सरपंच मागता. जो मनीस हांगा 2 महिने पयलीं आतां इतके वर्स मेंटेनन्साक म्हणून मनीस आशिल्लो तेका पगार न मेळ्ळा, 2-3 म्हयन्याचो पगार मेळना म्हणून तो ती चावी आनी तशीच सांडून तो पळोवन गेलो. सो आयज त्या टॉयलेटीची परिस्थिती सामकी बिकट आसा. तेका मेंटेनन्स ना, तेका लायट गेल्यार कोण पळयना, तेका नळ गेल्यार कोण पळयना. हांव सगळे म्हाजे पदरचे पयशे घालून ह्या लोकां खातीर करतालो. आयज म्हाकाय तें शक्य ना करपाक आनी हांव हांगा थंय कोणा कडेन हात मारूंक शकना. जेन्ना पंच आशिल्लो सरपंच आशिल्लो तेन्ना तें म्हाका शक्य आशिल्लें, कोणाकय सांगल्यार कोणी करतालो. पूण आयज हांवूय म्हणून चड म्हाजे पदरचे पयशे हांगा मोडूंक शकना. कमीत कमी दिसाक 500 लोकांक ही टॉयलेट यूज जाता. सो खंय तरी गव्हर्मेंटान आनी काब्राला लागीं हांव मागतां, रिक्वेस्ट करतां की हांकां आशिल्ली तशी पयलीं ही टॉयलेट तांकां बरे भशेन चालू करून दिवची. गोंय कागदार 100% ODF, मात ग्राउंड झिरोचे हे प्रकार. आदल्या PWD मंत्र्याच्या मतदारसंघात आणि बानोड्यात स्वच्छ भारत मोहिमेच्यो भयो. लोक सध्या आता रावल्या की जर मेंटेनन्स ना आनी अशें समज जर हें जालें जाल्यार कितें बुरशेपणान कितें हितून रोग हे जावपाक शकता. ताका लागून जे माजी सरपंच आसा ताणें मागल्या की बेगीन हांगासर जे मेंटेनन्स आहा ते करून घेवचे आनी जेणे करून ओपन डेफिकेशन जायनासतना लोकांक हो असो यूज टॉयलेट आहा तो यूज करपाक मेळचो म्हणून शिरपडेच्यान प्रुडंटा खातीर विवेक प्रभू. खबरो इतल्यार सोंपता. प्रुडंटाक फॉलो करात. वेबसायट, ट्विटर ॲप, फेसबुक, पॉडकास्ट, टाटा स्काय ॲप, जिओ TV ॲपार. बी प्रुडंट, बी सेफ. गर्देच्या सुवातींनी मास्क वापरात. कीप वॉचिंग प्रुडंट. देव बरें करूं.